मडगांव नगरपालिकेत नव्यान वेचून आयिल्ल्या नगराध्यक्षाक 9 महिने पुराय जावन लेगीत सोनसड्यावयली परिस्थिती सुदारपाची चिन्नां काय दिसून येनात. फाटल्या 7 वर्सां सावन हांगासर काम करपी कॉन्ट्रॅक्टराक सामक्या बुरशा अवस्थेत काम करचें पडटात अशें म्हणीत भाजपाचो नगरसेवक कामील बरेटोन खंत उक्तायली. सोनसड्याचेर ट्रकांक वचपाक सारकी वाट लेगीत ना. कोट्यांनी रुपया खर्च करून लेगीत हांगासर कसलीच उदरगत जाल्ली दिश्टी पडना. देखून सरकारान हातून लक्ष घालून सोनसड्यार काम करप्यांचे हे प्रश्न सुटावे करचे अशी मागणी कामील बरेटोन ह्या वेळार केली. येरादारीचे नेम पाळिना जातकीच कशा तरेन अपघात जावपाक शकता हाचीच देख म्हटल्यार परवरे जाल्लो हो अपघात. आयतारा राती भर पावसान परवरी कुकेरो जंक्शना कडेन एका गाडयेन ब्रेक मारतकीच फाटोफाट येवपी 4 गाडयांनी ब्रेक मारून मल्टी वेहिक्युलर अपघात घडलो. ह्या अपघातांत कोणाकूच व्हडलीशी दुखापत जावंक ना, पूण 5 गाडयांचे थोडे भोव लुकसाण जाला. ह्या अपघाताक लागून रातच्या वेळाचेर थंय येरादारीची बरीच गचमुड्डी जाल्ली. मांद्रे मतदारसंघातल्या लोकांक उदकाचो उणाव सोसचो पडटा. ताका लागून तुयें ITIच्या लागसर उदका प्रकल्प बांदपाच्या कामाक युद्ध पातळीचेर सुरवात आसा. ह्या प्रकल्पाचें काम बेगोबेग पुराय करचें अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केल्या. मांद्रे मतदारसंघात उदकाचो खूब उणाव आसा, ताका लागून तुयें ITIच्या लागसर उदका प्रकल्प बांदपाच्या कामाक युद्ध पातळीचेर सुरू आसा आनी हें काम बेगोबेग पुराय करचें अशी मागणी थळाव्या लोकांनी केला. कित्याक तांकां खूब उदकाचो उणाव सोसचो पडटा. मांद्रे मतदारसंघातली ही परिस्थिती आसा. ITIच्या मुखार येवपी ह्या उदका प्रकल्पाक बेगीन युद्ध पातळीचेर सुरवात आसा, पूण ह्या प्रकल्पाचें काम बेगोबेग पुराय करचें अशी मागणी तांच्यांनी केल्या. आयज दरेका मळाचेर बायलां फुडें सरतात. तांची जायतीं उदाहरणां आमकां खूब कडेन पळोवपाक मेळटा. आत्मनिर्भर जावपा खातीर दिवचलेचे सुवर्णा श्याम साठेलकर हे बायलेन चक्क टॅक्सी वेवसायांत पावल मारून सगळ्या मुखांचेर एक आदर्श दवरला. तेणी आतां स्वता एक टॅक्सी काडून भुरग्यांचे ते भाडी मारता. ह्या बायलेचें नांव आसा सुवर्णा श्याम साठेलकर. हेणी चक्क टॅक्सी चलोवपाक सुरवात केल्या आनी शाळेच्या भुरग्यांचे ते भाडी मारतात. आयज काल दरेका मळाचेर बायलां खूब फुडें सरतात हाचीच ही देख आसा. आत्मनिर्भर जावपा खातीर दिवचलच्या ह्या सुवर्णा श्याम साठेलकर बायलेन चक्क टॅक्सी वेवसायाक सुरवात केली आनी हो एक आदर्श सगळ्या बायलांच्या मुखार दवरलो. पेडणे ITI ते कोर्टा मेरेन रस्त्या कुशीकचे गटार बंद केल्ल्यान आतां पावसाचें उदक सरळ रस्त्याचेर येवपाक लागलां. तशेंच उदकाच्या नेटा सयत ल्हान व्हड फातर लेगीत ह्या उदकांतल्यान व्हांवून रस्त्यार येवपाक लागला. ताका लागून हांगासर अपघात जावपाचें प्रमाण वाडलां. तशेंच येरादारी करपी मनशाक लेगीत त्रास जातात. पेडणे नगरपालिकेन हो प्रस्न जाता तितले बेगीन सुटावो करचो अशी मागणी थंयचे थळावे लोक करपाक लागतात. कित्याक की हे गटार थंयचे बंद केल्ल्यान हे सरळ उदक रस्त्याचेर व्हांवून येता आनी हे उदका सयत ल्हान मोठे फातर लेगीत रस्त्याचेर व्हांवून येता अशी कागाळ लोकांनी केला. त्याच बरोबर ह्या रस्त्याचेर खूब व्हडा प्रमाणांत उदक भरतात आनी केन्नाय एखादी वायट घडणूक घडपाची शक्यता हांगासर उप्रासला. म्हणून हे बंद जावचे, अपघात टाळचे म्हणून लोकांनी कागाळ केलेली आसा.
देवचलच्या गणपती पूजन मंडपात व्यवस्था केल्ल्या कांय थळाव्या विक्रेत्यांक आतां भायर बसपाक पालिकेन मान्यताय दिलेली आसा. गणपती पूजन मंडपात आमकां त्रास जाता आनी गिरायकूय खंय सारकें जायना अशी कागाळ करीत ह्या विक्रेत्यांनी सोमारा पालिकेन वचून नगराध्यक्ष कुंदन फळारी हांची भेट घेतली. नगराध्यक्षान विक्रेत्यांची बाजू आयकून घेतली, तांकां कसो त्रास जाता मंडपात, तांकां कित्याक गिरायक जायना, तांकां भायर बसपाची इच्छा आसा ही नगराध्यक्ष कुंदन फळारीन आयकून घेतली आनी तांकां आतां भायर बसपाक गणपती मंडपाच्या भायर बसपाक मान्यताय दिला. मात येरादारीक आडमेळ हाडूं नाकात असोय तांचो सल्लो आसा ह्या विक्रेत्यांक. ताका लागून गणेश मंडळांत आतां भायर बसपाक ह्या विक्रेत्यांक मान्यताय दिलेली आसा. पूण ट्राफीक आनी येरादारीची गचमुड्डी जावची न्हय हेचोय तुमी एक सल्लो घेवचो असो तेणी मार्गदर्शन केला. महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांच्या अध्यक्षताये खाला सोमारा जनता दरबार झालो. ह्या वेळार आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड, दिगंबर कामत, क्रूज सिल्वा तशेंच दक्षिण गोंयच्या वेगवेगळ्या मतदारसंघातले लोक थंय हाजीर आशिल्ले. ह्या वेळार मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी लोकांच्यो कागाळी आसात त्यो आयकून घेतल्यो आनी त्यो जाता तितल्या बेगीन सुटावे करपाचे आश्वासन लेगीत तांणी लोकांक दिलेले आसा, तशेंच आमदारांक लेगीत दिलेले आसात. महसूल मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांच्या अध्यक्षते खाला ही सोमारा जनता दरबार जाली. त्या वेळार आमदार आलेक्स रेजिनाल्ड लॉरेन्स तशेंच दिगंबर कामत, क्रूज सिल्वा आनी दक्षिण गोंयच्या वेगवेगळ्या मतदारसंघातले लोक थंय हाजीर आशिल्ले. मंत्री बाबूश मोन्सेरात हांणी लोकांच्यो कागाळी आयकून घेतल्यात आनी जाता तितल्या बेगीन ह्यो तेंच्यो ज्यो लोकांच्यो कागाळी आसात त्यो बेगीन आपूण सुटावे करतलो अशें मंत्री बाबूश मोन्सेरातान ह्या लोकांक आश्वासन दिलां. पुराय गोंयांत पडपी उटंगराच्या पावसाक लागून झाडां मोडून पडपाच्यो सद्या घडणुकी सगळ्याक चालूच आसात. सोमारा शिरोडा वाठारांत वादळ जाल्ल्यान रस्त्या कुशीक आशिल्लीं झाडां मोडून पडलीं. त्याचबरोबर एक व्हडलें झाडूय थंय पडलें, देखून वरांची वरां येरादारी थंय आडकून पडली. थळाव्यांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें आनी थंय उजो पालोवपी दळ थंय पावलो आनी तेंच्यांनी कशें बशें हे कामाक सुरवात केली, कित्याक की येरादारीची बरीच गशमुड्डी जाल्ली. लोकांनी रोखडीच उजो पालोवपी दळाक कळीत केल्या उपरांत उजो पालोवपी दळ थंय पावलो आनी जवानांनी हे झाड जे आसा ते कातरून सायडीक उडयले आनी येरादारीक मेकळीक करून दिले. फातोर्डा हांगासर एका हॉटेलांत LPG सिलिंडर स्फोट जाल्ल्यान हॉटेल लासून काबार जालें. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण ही घडणूक आयतारा 12 वरांचेर घडली. थळाव्या लोकांनी बेगोबेग उजो पालोवपी दळाक कळीत केलें. उजो पालोवपी दळाचे जवान थंय पावले आनी उजो पालोवपी दळान घडणूक थळाचेर पावून हो उजो जो आसा तो नियंत्रणांत हाडलो. LPG सिलिंडराचो स्फोट जाल्ल्यान थंय कोणाकूच व्हडलीशी दुखापत जावंक ना, पूण हॉटेलाचें बरेंच लुकसाण जालां अशी म्हायती मुखार आयला. त्याच बरोबर हांगासर ज्यो गाडयो आशिल्ल्यो त्या गाडयेंचें बरेंच लुकसाण जालां. हे सगळें जें दृश्य आसा स्फोट जाल्लेलोचो तो CCTV कॅमेरांत कैद जालो आनी तेच्या उपरांत ही आमकां घडणूक पळोवपाक मेळटा कशा तरेन ह्या सिलिंडराचो स्फोट जालो तो. केरये खांडेपार हांगासर राष्ट्रीय महामार्गावयल्या दोंगराची पालसण परतून एक फावट कोसळ्ळी. उटंगराचो पावस चालूच उरलो जाल्यार परतून एक फावट दोंगराची पालसण जी आसा ती कोसळपाची शक्यताय आसा. देखून बेगोबेग संरक्षण उणत थंय बांदपाची मागणी लोकांनी केलेली आसा सरकारा कडेन. ती एकदां परत एकदां ही पालसण कोसळिल्ल्या कारणांत व्हडली थंय दुर्घटना जावपाची शक्यता आसा. केरये खांडेपार राष्ट्रीय महामार्गावयली ही पालसण आसा दोंगराची जी कोसळ्ळी पावसान.
कई लोग वेगरी भूमिका घेतल्या देखून नव्या पिळगेचो कार्यकर्ता नाउमेद जावचो न्हय या खातीर अपने महाराष्ट्र दौरो सुरू केल्याचे राष्ट्रवादी काँग्रेसचे मुखेली शरद पवारान सांगला. आज गुरुपौर्णिमा आशिल्ली देखून ही मोहीम सुरू केला. या मोहिमेक लागून राष्ट्रवादी काँग्रेस पक्ष जो आसा तो आणि घटमूट जातलो असो विश्वासूय शरद पवार हांणी उक्तायलो. अजित पवारांच्या सोपुतविधी सुवाळ्याक हाजीर आशिल्ल्या कांय जाणांनी आपल्याक फोन केलो. तांच्या विशीं सांगचो ना, पूण योग्य वेळार ते तांची भूमिका स्पश्ट करतले अशेंय ताणें सांगिल्लें आसा. बाकीचे जे गेले म्हणून आम्ही वयचे ना. आम्ही आमचो पक्ष आणि शरद पवारा वांगडा कायम रावतले गोयचो राष्ट्रवादी काँग्रेसीचो मुखेली जुजे फिलीप डिसोजान सांगला. महाराष्ट्रात राजकीय सुवार्थ साधपा खातीर जाल्ल्या ह्या राजकीय नाटकाक लागून मातशे दुख जाल्ल्याचे डिसोजान स्पष्ट केला. त्याचबरोबर आम्ही खंय वयचे ना, आम्ही हालचे ना, आम्ही आमचो पक्ष आणि शरद पवार ह्यांच्या वांगडाच रावतले कायम गोयचो राष्ट्रवादी काँग्रेसीचो मुखेली जुजे फिलीप डिसोजान सांगला. अजित पवार आता भाजपान गेल्यार महाराष्ट्रान व्हडले नाटकी घेर चालू झालेले आसा राजकीय. बाकीचे गेले म्हणून आम्ही वयचे ना अशें जुजे फिलीप डिसोजाचे म्हणणे आसा. नऊशे 943 कोटी रुपयांचे 70 प्रकल्पाचे DPR सरकारान तयार केल्यात. हातूंतले 42 DPR केंद्र सरकाराच्या मंजुरी खातीर धाडल्यात अशी माहिती मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान दिल्या. मुख्यमंत्री दोतर प्रमोद सावंत हांच्या अध्यक्षतेखाला सोमारा सरकारी खात्याच्या कामकाजाचो नियाळ घेवपी खासा बसका झाली. यावेळार ताणी गोंय सरकारान चालीक लायिल्ल्या तशेंच केंद्र सरकाराच्या वेगवेगळ्या येवजण्यांचो लाभ कितल्या लाभार्थ्यांक मेळ्ळा ताचो नियाळ घेतलो. कॅन्सर हॉस्पिटलाचे काम फुडल्या 16 ते 18 महिन्या भितून पुराय जातले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिल्या. केंद्र सरकार, गोंय सरकार आणि मुंबईचे टाटा मेमोरियल हॉस्पिटलाचे दोतोर श्री खंडे कॅन्सर दुयेंतींक उपचार दिवपी ODP चालीक लावपा खातीर खासा कबलात करतले अशी माहिती भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन दिल्या. कॅन्सर हॉस्पिटलाचो लाव गोंया सयत सिंधुदुर्ग तशेंच कर्नाटकाच्या दुयेंतींक जातलो अशेंय मंत्री भलायकी मंत्री विश्वजीत राणेन स्पश्ट केलेले आसा. भौशीक बांधकाम मंत्री निलेश काब्राल हांच्या अध्यक्षतायेखाला सोमारा म्हापशा जिल्हो अधिकारी कार्यालयात पयलो जनता दरबार आयोजित केल्लो. ह्या वेळार लोकांनी आपापले वेगवेगळे प्रश्न मंत्र्या मुखारचेर मांडले. हे प्रश्न सुटावे करतलो अशें आश्वासन मंत्र्यान जनता दरबाराच्या वेळार दिले. ह्या जनता दरबारा वेळार उपमुख्यमंत्री आणि म्हापशेचो आमदार जोशुआ डिसोजा, सालिगांवचो आमदार केदार नायक, कालांगूटचो आमदार मायकल लोबो, शिवोलेची आमदार डिलेला लोबो, हळदणचो आमदार ॲडव्होकेट कार्लूस फेरेरा, नगराध्यक्ष स्नेहा गिट्टे, उत्तर गोयची जिल्हो अधिकारी मामू हगे आणि हेर मानेस्त उपस्थित आशिल्ले.
बोगदा मुरगांवचो फ्रांसीस पारिसा पोगुसान ऑलिंपिक्स वर्ल्ड फुटबॉल खेळा सर्तीत भारत देशाक भांगरा पदक मेळवून दिले. भारत देशा सयत ही एक खोशेची गजाल आसा. जायते खेळगडे हाली भांगरा पदक जोडून भारताचे नाव वयर काढतात. याच उमेदीन मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकर, आदलो आमदार मिलिंद नायक, नगरसेवक प्रजय मयेकर आणि हेर मानेस्तांनी मेळून सोमारा फ्रांसीस पारिसा पोगूक भोवमान केलो. ह्या भोवमान सुवाळ्याक तांच्या घराब्या सयत इश्ट लेगीत थंय उपस्थित आशिल्ले. वास्कोच्या वाडे वाठारांत सोमारा सकाळी फुडें तळ्याच्या देगेचेर एक मानगे दिश्टी पडले. देखून ह्या वाठारांतल्या लोकां मदीं एक भयाचें वातावरण सद्या पातळ्ळां. मात सगळ्यांत आदी हे मानगे एका माजरान पळयले आनी ते ताच्या कडेक वचून बसले. हो घडये कसलो प्रकार अशें कुतूहल ताच्या मनांत निर्माण जालां आसुंया. ह्या घडणुकेची म्हायती रान खात्याक दिल्ली आसा. देखून बेगोबेग हाची दखल घेवन तांकां सुरक्षीत रित्या दुसरे सुवातेर व्हरतले अशी मागणी थळाव्यांनी केलेली आसा. कोकण रेल्वे पुलिसांनी 1 मे 2023 ह्या दिसा नोंद केल्ल्या भांगर चोरपाच्या प्रकरणात चलत्या रेल्वेत भांगराच्यो वस्ती चोरपी आणि फारोवपी तशेंच चोरयो करपी 4 जणांच्या टोळयेक अटक केल्या. तांचे कडल्यान 1 कोटी रुपयांचे भांगर आणि 50,000 रुपया जप्त केल्या. गोंय कोकण रेल्वे पुलिसांनी महाराष्ट्र आणि कर्नाटक पुलिसांच्या मदतीन ही कारवाय केली. हाचो फुडलो तपास चालू आसा. तुम्ही विचार करा, ह्या चोरांनी 1 कोटी रुपया त्यांच्या कडले भांगर मेळा, त्याचबरोबर 50,000 रुपया त्यांच्या कडे रोख रक्कम सापडली. गोंय कोकण रेल्वे पुलिसांनी महाराष्ट्र आणि कर्नाटक पुलिसांच्या मदतीन ही कारवाय केली आणि त्यांच्या कडल्यान हो सगळो मालवाद जो आसा तो जप्त केलो. हाची फुडली चौकशी सध्या सुरू आसा. उटंगराच्या पावसाक लागून धारगळे राष्ट्रीय महामार्गाचेर डोंगराचे पालसण कोसळले. पोरूच्या सुवातेचेर पालसण कोसळिल्ले त्याच सुवातेचेर आयतारा परतून एकदा हे पालसण कोसळले. दर वर्सा जो आसा हो प्रकार घडत आसा, पूण तरीकूय महामार्ग प्राधिकरण दोळे धापून वावुरता. देखून थळाव्या लोकांनी तिडक उक्तायल्या. एकेरी वाहनां वचपी रस्तो बंद जावपाची शक्यताय आसा, जाल्यार उंचेल्या वटेन आशिल्ली उदकाची टाकी लेगीत धोक्यात आसा. प्रशासनान लक्ष दिवन बेगोबेग हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थंय जावपाक लागल्या. तुम्ही पळोवपाक शकता कशा पद्दतीन हे रस्ते उदकान भरिल्ले आसा उटंगराच्या पावसान. फाटल्या 3 दिसांच्या उटंगराच्या पावसाक लागून ह्याय वर्सा गिरी म्हापशाचो रस्तो सामको उदकान बुडलो. रस्त्यार साचिल्ल्या ह्या उदकाक लागून येरादारी करप्यांक खूब त्रास सोसचे पडटात. मेळिल्ल्या म्हायती प्रमाण पावसान शेतांनी उदक भरून शेतकऱ्यांचे व्हडा प्रमाणांत लुकसाण जालां. ह्या रस्त्या बरोबर शेतांनी कशें उदक भरलां तेंय तुम्ही पळोवपाक शकता. फाटले 3 दीस गोंयांत उटंगराचो पावस सुरू आसा, ताका लागून गिरी जो रस्तो आसा तो उदकान बुडलो. त्याच बरोबर रस्त्याच्या सायडीक जें शेत आशिल्लें तितूनय उदक घुसलां, ताका लागून शेतकऱ्यांक बरेंच लुकसाण जावपाची शक्यताय आसा.
पेडणे पारसेच्या रस्त्याची सामकी अवतिकाय झाल्या. अंडरग्राउंड केबलिंग घालपा खातीर रस्तो फोडिल्लो आणि आता त्या रस्त्याची सारखीच अवतिकाय तुम्ही पळोवपाक शकता. हांगासर अपघात जावपाची शक्यता हांगासर न्हयकारू येना, कित्याक माती तशीच आसा. ताका लागून पावसान एखादी बायक किंवा गाडी हांगासर स्लीप जावपाची शक्यता आसा, कारण की सायडीक माती आसा. अंडरग्राउंड केबलिंगे खातीर खणून दवरिल्लो हो रस्तो तो आजून सारको करूंक नाशिल्ल्या कारणात खडी आणि माती रस्त्यार पडिल्ल्यान दुर्घटना जावपाची शक्यता आसा. जो मेरेन एका वाटेन रस्तो सारके करचे ना, तो मेरेन दुसऱ्या वाटेन रस्तो फोडपाक दिवचे ना अशी थळाव्यांनी तांकां शिटकावणी दिला. पावसाक अंदू मातसो कळावूच झालो. जो जुनान पावस पडपाचो आशिल्लो तो आता जुलयान पावसान नेट धरिल्लो आसा. जुनाच्या अखेरीस पावस पडपाक लागलो, माती ओली झाली आणि शेतकार सध्या कामाक लागले. सध्या तुम्ही हे जे चित्र पळयतात ते गोंयभरात सगळे कडेन पळोवपाक मेळटले तुमकां. शेत रोवपाचें काम नेटान सुरवात झालेलें आसा. हे चित्र जे आसा ते पणजेच्या ताळगांवांत शेतकार नेटान कामाक लागला. पावसान बरोच नेट धरिल्ल्या कारणान आता शेतकरी धादोशी झालेले आसा. समाधानकारक उदक भरलेलें आसा, त्याचबरोबर आता हे भात लुवणेचें काम चालू आसा, शेत रोवपाचें काम चालू आसा. शेतकऱ्यांनी नेट धरून सध्या शेत रोवपाच्या कामाक सुरवात केलेली आसा. मुखेलमंत्री दोतर प्रमोद सावंतान उतर दिलेले की पावसा पयली स्मार्ट सिटीचे काम पुराय जातले म्हणून, पूण स्मार्ट सिटीची कामां अजून भर पावसात चालू आसा. हाचो परिणाम म्हणून सांतिनेज आणि तांबडी माती वाठाराचो 12 बेरेस्तार सध्या हांगासर जाल्लेले दिश्टी पडटा. नियोजन नाशिल्ल्यान एकमेकांची पायपां फोडटात आणि मातयेन भरिल्ल्या रस्त्यात तांबडी माती वाठारांत वचपी थळाव्यांचे खूब हाल जाल्लेले आसात. पणजेचो तांबडी माती हो वाठार आसा, हांगासर सध्या हे पावसान भर पावसान काम चालू आसा. ताका लागून हांगासर चिखल आनी लोकांक खूब त्रास जावपाक लागल्यात. सध्या हो घोडकाचो सिजन आसा. सगळे कडेन घोडका आनी घोडकाची भाजी सगळ्याक आतां पावस पडिल्ल्या कारणान तांकां कोंब येयल्ल्या कारणान आतां ही भाजी सगळे कडेन तुमकां पळोवपाक मेळटली. काजवाचे जे बीप आसता ते मातयेन पडले म्हणटकीर तांकां देट कोंब येतात आनी ही घोडकाची भाजी खावपाक लोक मोठ्या संख्येन आतां सगळे कडेन भोंवतात. काजवाच्या झाडापोंदा ही घोडकां सापडटात आनी ह्या घोडकाची भाजी सुद्दां रुचीक लागता. ह्या पावसान हो सद्या सिजन आसा घोडकांचो. तुमी लेगीत आतां ह्या दिसांनी जर काजूच्या मुळाक गेले जाल्यार ही घोडकां तुमकां मेळोंक शकता. हवामान खात्यान सध्या चार जुलय मेरेन येल्लो अलर्ट जारी केल्लो. गोंयांत मॉन्सून सुरू जाल्या पासून सरासरी 25 इंचा परस चड पावसाची सध्या नोंद जाला. त्या खातीर गोंयकार आनी शेतकार समाधानी आसा. त्याच प्रमाण मॉन्सून लांबणेचेर पडिल्ल्यान राज्यांतल्या सगळ्याच धरणाचो उदकाचो साठो कमी जाल्लो. पंचवाडी धरण जाल्यार पुराय आटिल्ले, हेर धरणाय त्याच स्थिती कडेन आशिल्ली, पूण जुनाच्या निमण्या सप्तकांत पावसान नेट धरिल्ल्यान धरणांतल्या उदकाच्या साठ्यांत आतां वाड जालेली आसा.